हायवे रोड, दाबोली जंक्शन. आनी म्हाज्या फाटल्यान दिसता पळय क्वीक सर्वीस म्हणून येते गाडी बिडी धुवपाची. हे न्ही, गाडी धुवपाची हें आसा. हें कोणाचें आहा? कमला प्रसाद यादवाचें. कळ्ळें तुमकां? आनी हो कोण कमला प्रसाद यादव? पयलीं सरपंच आसलो आनी आतां आजुनूय सरपंच आहा तो. आनी वाकयचो, चिखलीचो हेचो पंचायतीचो सरपंच. आनी ते पंचायतीन रावन तो पळय नाटकां करता. आनी तेजो मेन बापूय कोण? आमचो मावीन गुदिनो. मावीन गुदिनो पळय आसा एमएलए, प्रोटोकॉल मिनिस्टर म्हणटा पळय, शेत मारता पळय तो. आनी तेका हांगासर हायकोर्टान सांगलेलें की तेका कोणें तरी कंप्लेन घातलेली 14/1, 14/1 ती जाग्याचेर आसा. आनी हेणें कितें केलां तुमकां खबर ना? फटींगपणां, फटींगपणां केला. बोगमोळाचो एड्रेस घातला आनी हांगा परमिशन हे आमी हें घेतला, हांगा जागो घेतला. पयलीं कितें आसलेलें, दोनूय पंचायती एक कशी आसलेली अशें म्हाका दिसता आमकां न्यूजा प्रमाणे. आनी आतां ती खरें म्हणलें जाल्यार बोगमोळ आसा जाल्यार बोगमोळ पंचायतीचो घेवंक जाय. थंय तेणें घेवंक ना, आपल्या पंचायतीनसून सगळें काडलां आनी तेजेर कोणें तरी कंप्लेन घातली. आनी त्या कंप्लेन घातल्या तेतून हायकोर्टान सांगलें की तुजें हें बंद कर. तेका बंद कर म्हणून सांगलें आसतना सुद्दां तो चालू दवरता. आनी तेका आतां सद्दां हायकोर्टाचें कितें कितें जाता म्हणून हेणें काडलां आनी कोणाक तरी ते दुसऱ्या मनशाक विकलां. विकला जाल्यार तेका त्या मनशाक सुद्दां हायकोर्टान सांगलें तुजे सगळे पेपर बिपर आहा ते हाड म्हणून सांगलां. हायकोर्टाक सुद्दां फटींग घालता. हांवें हो व्हिडियो काडपाक कित्याक तर हायकोर्टान खरें म्हणून जाल्यार तेका तो हायवेर आसा म्हणून दाखयना, तो बोगमोळा आसा म्हणून दाखयता. हें कितें करता तेका खंय न्ही, तेजे 92 स्क्वेअर मिटर कितें जागो आसा. तेका फक्त 2000 काय चिल्लर कितें पयशे खंय टॅक्स घेतला खंय. आनी व्हिडिओ येयल्लो खंय इन्स्पेक्शन करूंक, तो व्हिडियोय बी तेज्या भितूर कुटळ्ळो. आनी कांय ना. दुसरें आनी एकट्यान हांगा 20 मिटराची, तो एंटनी म्हणटा पळय, तेजे 20 मिटराचो जागो आहा, तेका 3000 मानल्या. आनी हेजे 92 मिटर हेजो जागो आहा म्हटल्यार हेका कितले वाडटा? फक्त 2000 कितें चिल्लर. म्हणजे पळया तुमी मतभेद कशें करता ते. ह्या कमला प्रसाद यादवाक मावीन गुदिनोचो बरो आशिर्वाद आहा. तेजी 7 माळ्याची बिल्डींग 2017-18 मोडपाक लागलेले हायकोर्टान, ती अजून मोडूंक ना. पण 3 मिटर उंचीची घरां, लोकांची गरिबांची घरां मोडून हायकोर्टाक दाखयला की आमी मोडला. असली नाटकां हो कमला करता. हो हेणें आतां हांगा ही न्हू दाबोली एरिया न्हू सगळे आपल्या गांवच्या लोकांक हाडल्या आनी तेंचे हेजेर नांवां बरयल्या असो आमकां दुबाव मारता. कित्याक जो तो पळयता हांगा युपीचोच लोक दिसता, युपी बिहारचोच लोक हांगासर दिसता, गोंयचो लोक हांगा कोण दिसना. आनी हेजी ही नाटकां चल्ल्या पळय. हेजे हें हें आसा पळय, तेणें खरें म्हणून जाल्यार 40 मिटर भितर वचोंक जाय आसलें. कित्याक हायवे हो, केन्नाय कितें जावंक जाता. भितर वचोंक जाय. तेज्या अंडर पोनांसून पायपलायन उदकाची गेल्ली आसा, एमपीटीचे आनी कितें काम हे पायपलायन गेल्ले आसा, लायटीचे बिटीचे सगळे हांगासून गेल्ले आसा. पूण ते फाल्यां जर पेट्रोल बिट्रोलाचे हे गेल्ले आसा जाल्यार तो फाल्यां जर कितें त्रास जाता जाल्यार तेणें कशें करपाचें? हायकोर्टान जेन्ना केस गेली तेणें आपलें खरें म्हणून जाल्यार धांपून दवरूंक जाय आसलें. तो फुडें वावराक वचूंक जायनासलें. तो आतां थंय रावता का कोणाक भाड्याक दिला आनी आपल्याचेर कटकट येता म्हणून दाखोवन दिला की आपलें न्हू तें, तें म्हाजें न्हू आनी कोणाचें म्हणून अशें करून न्ही फटयता. म्हणजे हो हायकोर्टाक सुद्दां फटोवपाचो हो कितें मनीस तो तुमी पळयला. आनी हाका आशिर्वाद कोणाचो? आमचो प्रोटोकॉल मिनिस्टर मावीन गुदिनो. हो माविनाचो चमचो तुमकां खबर आहा न्हू. हालींच तेंचे आनी एक हायकोर्टान मोडलें कितें तें, तेणें सगळे थंयसरलीं दुकानां मोडटा म्हणून हायवेचे कुशीची सिग्नला कडली ती दुकानां मोडटा न्हू म्हणून तेणें थंय गणपतीक लागून व्हडलो हें बांदलेलें. आनी थंय गणपती 11 दीस बी पोसतालो. आनी पण हायकोर्टान सांगलें काड म्हणजे काड, आनी तें काडलां. तेका नेवीचें परमिशन ना, कांय ना, कांय ना. पण तो सगळ्यांक माथ्यार मारून तो आपल्याक जाय तशेंच करता. म्हणजे इतलें डॅरींग कशें? कोणाकूच हांगा डॅरींग ना म्हणल्यार तो डॅरींग करता हांगा कमला प्रसाद यादव. हो एक कलंक कसो मावीन गुदिनो वांगडा आसा आनी मावीन गुदिनोच तेज्या वांगडा आसा. आनी दोगांय जाण हे खंय खंय जागे कोमलुतांतल्यान कळना प्रायवेट कोमलुतांतल्यान प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून घेता आनी मागीर म्हणटा की पळयलेलें आसतलें जाल्यार ते कोमलुदांत लँड आसता. हो प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून सगळी कोणाक तरी हाडटा. तो माविन गुदिनो आनी सगळे आपल्या नांवार करून सगळे कमलुदाद लँड सुद्दां तेज्या नांवार येयला. अरे तूं युपी बिहारचो, तुका कमलुदाद केशें मेळटा काय म्हणून कमलुदादान आसा कमिटीक मेंबर पळय ते सुद्दां तसलेच कशे दिसोंक लागल्या. पळयात तुमी की कितें नालायकपणां कोण करता आनी अशा रितीन तो हांगासर हें करता. हायकोर्टाचो ताका ऑर्डर आसतना तो बंद दवर म्हणल्यार दवरिना आनी लोकांक विकला तेणें. आतां दुसऱ्या कोणाक तरी ताका चलोवपाक दिला खबर ना. आनी अशा रितीन हो कमला प्रसाद येतो लोकांक सतता आनी हायकोर्टात सुद्दां पिशान काडटा. हायकोर्टात पिशान काडटा. हेजेर खरें म्हणून जाल्यार वॉच दवरप चड गरजेचें आहा. देव बरें करूं.